तातूंत एक म्हणजे प्रॉब्लेम असो आसा नगरसेवक आणि सॉरी नगरसेवक ग्रामसेवक आणि सेक्रेटरी हे जे पोस्ट आसा पळय पंचायतीन आसता पळय हे वेगवेगळे पोस्ट आसा पूण एक एकदां कशें आसा सेक्रेटरीचो पोस्ट जावं जे कॅन्डिडेट आमचे पोस्टिंग कमी असल्या कारणान ताका लागून एक एकदां जे ग्रामसेवक आसा हांकां इन्चार्ज दिवचे पडटा जावं तो पोस्टार तांकां एडवॉक दवरचें पडटा त्या विशयीची ही केस आसा आमी एक एफिडेविट फायला ह्या विशयाचेर हायकोर्टान अशें म्हणलां की ग्रामसेवक आनी सॉरी हय ग्रामसेवक आनी सेक्रेटरी हे जे पोस्ट आसले ते सादारणशे क्वॉलिफिकेशनां आतां सेपरेट आसली तरी पयलीं पासून हांची क्वॉलिफिकेशनां सेम आशिल्ली सर त्या प्रमाणे आमी आतां फुडें हे दोनूय जे जे केडर आसा पळय ते मर्ज करून एक पोस्ट क्रिएट करून ह्यो हे जे डिफिकल्टी येता पळय सरकाराक प्रत्येक फावटी कमी पडटा सेक्रेटरीचा हेवटेन ग्रामसेवक कमी पडटा ह्या विशयाचेर एक परमनंट सोल्युशन काडपाक आमी एक एक्सरसायज सुरू केला अशें कोर्टाच्या निदर्शनाक हाडून दिलें त्या प्रमाणे कोर्टान आमकां 4 विकाचो टायम दिला की हो प्रोसेस आसा तो जाता तितले बेगीन तुमी कंप्लीट करा आनी ज्यो इन्चार्जचे सिच्युएशन आसा जेन्ना चार्ज दिल्ले आसा अशें सिच्युएशन कंटिन्यू जावंक जायना हाका लागून इमिजिएटली गव्हर्मेंटान स्टेप घेवपाचें अशें म्हणून कोर्टान आपल्या ऑर्डरीन म्हणलां डायरेक्टर ऑफ पंचायत ती एफिडेविट फायल करता कितें म्हणून की ती सांगता की गव्हर्मेंट थंय दोगांकी आमी प्रपोजल धाडला ग्रामसेवकाक आनीक पंचायत सेक्रेटरीक एमालगेट करपाक दोगांयचो पोस्ट एक करपाक थंय गव्हर्मेंटाक प्रपोजल धाडला एफिडेविट फायल करता कोर्टा मुखार आनी सांगता हें गव्हर्मेंटा अंडर कन्सिडरेशन आसा तें जालें म्हणटकीर आमगेलो हो फूल टायम पंचायती सेक्रेटरी घालपाचो इशू सॉर्ट आउट जातलो बरें आसा पूण हे डायरेक्टराक ही सिद्धी हळदणकराक कोणी इतलो पावर दिलो की ग्रामसेवकाक हाडून पंचायतीन बसोवन इलिगली गैरमार्गान पंचायतीचो कारभार चलोवपाक हे पयलीं तेणें आन्सर दिवपाक पडटलो फुडें कोर्टाक दिवचो पडटलो जेन्ना ती सांगता गव्हर्मेंटाक प्रपोजल धाडला म्हणटा पळय न्हू गव्हर्मेंटान तुका खंय एप्रुवल दिलें ना तुमी ग्रामसेवकाक घालून पंचायती सेक्रेटरीचो ताबो दिया म्हणून आतां तिका हांव तेवूय सांगपाक सोदता तुमी एफिडेविट दिवचे पयलीं ते एफिडेविट तेवूय मेन्शन करपाक जाय आसलें तुवें हेज्या पयलीं एक प्रपोजल धाडलेलें कोणाक धाडलेलें एडमिनिस्ट्रेटीव रिफॉर्म डिपार्टमेंटाक धाडलेलें की हे ग्रामसेवकाक आनी जे पंचायत सेक्रेटरी आसा तेंचो कॅडर एक करपाचो तुगेलें हें प्रपोजल त्या डायरेक्टरान रिजेक्ट केलां हें तुवें हायकोर्टाक कित्याक सांगलें ना आयचो इश्यू आसा पंचायतीचो गोड बंगाल काळा बाजार म्हणटा पळय न्हू पंचायती जे पळय प्रमाणान घोटाळे वाद चल्लेले आसा तेजेर मातशें थोडक्यात उजवाड घालता तेज्या पयलीं आतां हांव आमचो माननीय पांगम सरान पयर एक हेजेर बायट पयलें तेगेली की तेजेर तुगेले गोमंतक हांचेर मिडियाचेर तेणें बायट दिल्या तितून तेणें कितें सांगलेलें आसा पंचायत सेक्रेटरी एंड ग्रामसेवक पोस्ट आर डिफरंट and secretary charge cannot be given to the ग्रामसेवक आता हें कोणी सांगलेलें आहा एडवोकेट जनरल देविदास पांगमान सांगलेलें आसा तितून सांगलेलें आसा आतां हें जेन्ना हें दवरलो जो लिगल आमचो गोंयचो हेड ऑफ द लिगल एडवायज म्हणटा तो दिता लिगल व्यू कितें दिवपाक दिलें आनी कोर्टा डिफेंड गव्हर्मेंटा तो करता जेन्ना वयगेलो हो स्टेटमेंट येता जाल्यार आमचे सरकारा भितर जे पळय हे सकयले पळय कोण ऑफिसर आहा तांकां हेजी कांयच संबंद ना काय कितें जेन्ना हेजेर स्टेटमेंट करता की दिवपाक जायना चार्ज ग्रामसेवकाक दिवपाक जायना म्हणून हेजी सांगता कोणाक आतां ग्रामसेवकाक चार्ज पंचायत सेक्रेटरी दिवपाक म्हणून तो सांगता आसतना ही डायरेक्टर ऑफ पंचायत जी सिद्धी हळदणकर आसा पळय न्हू ती म्हाका दिसता सगळ्यांक आनी वयर बसलेली आहा म्हणजे गव्हर्मेंटा म्हणटा कोणा आयकना ती तिका कोण तरी तिगेलो गॉडफादर आनी तिगेलो कोण बॉस कितें सांगता तेंच आयकता म्हणजे एजी सारकेलो जेन्ना हो स्टेटमेंट करता जाल्यार सरकाराचें कितें काम आसता एजीन कितें सांगलें तें मानपा जाय आनी जर कितें चुकलां जाल्यार थंय रेक्टिफाय करपा जाय आतां म्हागेलो प्रश्न खंयच्यान हो तेगे स्टेटमेंट कित्या वयल्यान येयलो हांवें हायकोर्टाक रीट पिटिशन घातलेलें 417 ऑफ 2024 हें स्टेटीचेर पिटिशन घातलेलें कितें म्हणून घातलेलें की पंचायतींनी आमच्या सांकवाळे पंचायतीक सेक्रेटरी पोस्ट वेकट आसा आनी ताका लागून आमकां सांकवाळे पंचायतीक फूल टायम पंचायत सेक्रेटरी जाय म्हणून हांवें पिटिशन घातलेलें पिटिशनाक मेन्शन केल्लें आनी हेजे वयल्यान थंय कोर्टाक चालू जाल्ली केस चालू जाल्ली
आता हितून काय अशें दाखोवन दिल्लें की 2023तल्यान आयज 2025 सुद्दां तो पंचायत सेक्रेटरी तुजो पोस्ट आसा तो वेकंट आसा आनी तेका लागून आमकां जातली आमची पंचायत आहा ती 11 मेंबरांची आनी इट इज हायली वॉल्यूम आसा पळय न्हू जो इनकम आनी जनरेट करपाचो सगळ्यांत चड आसा तेका लागून आमकां फूल टायम पंचायत सेक्रेटरी जाय म्हणून सांगलेलें आसा पिटिशना भितर आनीक एजीनूय सांगलेलें आसा त्या मिडिया कोण क्वेश्चन केलें तांकां की पेटिशन आसा पंचायतीक सेक्रेटरी जाय म्हणून ग्रामसेवकाचेर पेटिशन ना म्हणून मागीर पेटिशन हे ग्रामसेवकाचेर खंय नाशिल्लें पूण हितूंक हे डायरेक्टरान हे पळय सरकारी बाबू आसा पळय न्हू तेका खंय तरी अशें घुसपून तितूंक पंचायतच्या ग्रामसेवकांक हाडलें पिक्चरां भितर मागीर क्लियर कट हें आशिल्लें बाबा तुमी आमचे सांकवाळे पंचायतीन बेगिनात बेगीन फूल टायम पंचायत सेक्रेटरी अपॉयंट करा म्हणून आनी हे हेजेर आतां जवळ जवळ हे केसीक मागेले 20 हेअरिंग जाली केस घातलेल्या त्या दिसाचे आयज मेरेन 25 मार्च 2025 सुद्दां 20 हेअरिंग जाली आनी हितूंक एडिशनल जो सॉलिसिटर जनरल आयलो ताणें पयलीं स्टेटमेंट केलो की बाबा आमी हे पोस्ट जे कितें वेकंट आहा ते भरपाक आमचो प्रयत्न चालू आसा आनी आमी त्या प्रोसिजरा प्रमाणे आमी पोस्ट कितें खाली पळय कमी आसा पंचायत सेक्रेटरी ते भरून काडटलो म्हणून हे स्टेटमेंट दिलो आनी आतां ही 25 मार्च 2025 जेन्ना ऑर्डर एक जाली ही आतां इंटरीम ऑर्डर आहा फूल ऑर्डर न्हू फायनल ऑर्डर न्हू हितूंक जी डायरेक्टर ऑफ पंचायत ती एफिडेवीट फायल करता कितें म्हणून की ती सांगता की गव्हर्मेंट थंय दोगांयकी आमी प्रपोजल धाडला ग्रामसेवकाक आनीक पंचायत सेक्रेटरीक एमालगेट करपाक दोगांयचो पोस्ट एक करपाक थंय गव्हर्मेंटाक प्रपोजल धाडला एफिडेवीट फायल करता कोर्टा मुखार आनी सांगता हें गव्हर्मेंटा अंडर कन्सिडरेशन आसा तें जालें म्हणटकीर आमगेलो हो फूल टायम पंचायती सेक्रेटरी घालपाचो इशू सॉर्ट आउट जातलो बरें आसा पूण हे डायरेक्टराक ही सिद्धी हळदणकराक कोणी इतलो पावर दिलो की ग्रामसेवकाक हाडून पंचायतीन बसोवन इलिगली गैरमार्गान पंचायतीचो कारबार चलोवपाक हे पयलीं तेणें आन्सर दिवपाक पडटलो फुडें कोर्टाक दिवचो पडटलो जेन्ना ती सांगता गव्हर्मेंटाक प्रपोजल धाडला म्हणटा पळय न्हू गव्हर्मेंटान तुका खंय एप्रुवल दिलें ना तुमी ग्रामसेवकाक घालून पंचायती सेक्रेटरीचो ताबो दिया म्हणून आतां तिका हांव तेवूय सांगपाक सोदता तुमी एफिडेवीट दिवची पयलीं ते एफिडेवीट तेवूय मेन्शन करपाक जाय आशिल्लें तुवें हेज्या पयलीं एक प्रपोजल धाडलेलें कोणाक धाडलेलें एडमिनिस्ट्रेटीव रिफॉर्म डिपार्टमेंटाक धाडलेलें की हे ग्रामसेवकाक आनी जे पंचायत सेक्रेटरी आहा तेंचो कॅडर एक करपाचो तुगेलें हें प्रपोजल त्या डायरेक्टरान रिजेक्ट केलां हें तुवें हायकोर्टाक कित्याक सांगलें ना तुगेलें हें प्रपोजल धाडलेलें तें रिजेक्ट केलां आनी आतां तूं परतून येता आनी सांगता आमी तांकां परतून गव्हर्मेंटाक घातलो म्हणून जेन्ना तुगेलें हें एडमिनिस्ट्रेटीव रिफॉर्म डिपार्टमेंटान रिजेक्ट केलें प्रपोजल तें बसना म्हणून रिजेक्ट केल्लें आसा ग्रामसेवक आहा तो पंचायत सेक्रेटरी खंयच्याय अर्थान जावपाक शकना ग्रामसेवकाचो पोस्ट ग्रामसेवक आसा दो तेंची सॅलरी एकूच कॅटेगरी आसपाक शकता पूण तेंचे फंक्शनींग वेगवेगळें आसा अशें म्हणून कोण सांगता एडवोकेट सॉलिसिटर जनरल पांगमी सर तेच सांगता तेंची फंक्शनींग वेगवेगळें आसा ते दोगूय एक जावपाक खंयच्यान शकना आतां जेन्ना जो एडवोकेट सांगून सुद्दां तुमी हे कोर्टाक खंय तरी काळखांव दवरपाक लागून असले एफिडेवीट काडटात आनी घालतात आनीक हे एकट्याक हो सांकवाळे जो ऑलिव्ह क्लिंटन वालीस जो पळय आहा पळय न्हू तेका एकट्याक लागून तुमी आख्ख्या हे डिपार्टमेंटाची सर्कस करून उडयलेले आसा सर्कस केल्ली आसा पण एकट्याक लागून अशें कसो तेगेलो इतलो पावर आसा म्हाका ते डायरेक्टर सिद्धी हळदणकराक विचारपाक जाय इतलो कसलो पावर आहा तूं कितें भिरांता काय कितें हेगेलो वयर मोदी सरकारा कडेन कितें तरी रिलेशन आसा सेंटराक तेका लागून तुका हेका ग्रामसेवकाक पंचायत सेक्रेटरी इलिगल गैरमार्गान धाडून तेजे कडल्यान कारबार चलोवपाचो आसा काय कितें गैरमार्गान धाडून आतां 2 वर्सां तूं तेजे कडल्यान कारबार चलयता आनी कोर्टाक सांगता सरकार आजून सुद्दां तेजेर सरकारालो एप्रुवल गावना पूण सरकाराक जर एप्रुवल गावनासतना तुका इतलो अधिकार कोणे दिलो तुका इतलो अधिकार आसा सरकारा वयर वचून तुज्यान तुका जाय ती डिसिजन घेवन चलोवपाचो अधिकार पयलीं सद्या आहा काय ते सिद्धी हळदणकर डायरेक्टर ही पंचायती आयज जवळ 5 वर्सां खुर्ची वयर ते बसून चिपकोन आसा पळय तिका इतलो अधिकार दिला सरकारान सरकाराची वयर वचून डिसिजन घेवन जी पळय त्या ग्रामसेवकाक पंचायती धाडून आयज कोट्यांनी रुपयाचे थंय फ्रॉड आनी फायनान्शियल स्कॅम चल्लेले आसा तो विशय वेगळो आहा तेजेरूय FIR जातलो आतां पूण हांव ताका डायरेक्टराक विचारपाक सोदता जेन्ना एडवोकेट सांगता जो सॉलिसिटर जनरल सांगता दोनी पोस्ट वेगळे जाल्यार तूं खंयच्या अर्थान ताका थंय
पंचायत सेक्रेटरी ताबो दिवन आजून सुद्दां 2 वर्स चलयता. आतां ग्रामसेवकाची डेफिनेशन पयलीं तिका खबर आसा काय तें ग्रामसेवक म्हणल्यार कितें? ग्रामसेवक म्हणल्यार गोंय इंडिपेंडंट जालें तेन्नाच्यान ग्रामसेवक आसा. ग्रामसेवकाचो फंक्शनींग कितें आसा? ग्रामसेवकाक जी ग्रामीण योजना आसा गांवच्या लोकांक फुडें पावोवपाची ही काम त्या ग्रामसेवकाचें आसता. आनी तेणी गांवां भोंवून ती लोकां मेरेन सरकारी ज्यो स्किमी येतात कसली कसली पळय लोकांक बेनिफीट जातल्यो गव्हर्मेंटाची स्किमींतल्यान त्यो लोकां मेरेन पावोवपाची हें ग्रामसेवकाचें काम आसा. आनी हेकाच लागून ग्रामसेवक अपॉयंट केल्ले सरकारान. आनी हें काम पंचायत सेक्रेटरी जावपाक शकना. पंचायत सेक्रेटरी काम पंचायती ऑफिसा बसून एडमिनिस्ट्रेशन चलोवपाचें. जे पंचायती फुड्यान जी कसली पळय प्रपोजल येता नाल्यार कितें येता तेजेर डिसायड करून पंचायत सेक्रेटरी कायद्या भितर रावन त्या बसता ना बसता तेजेर पंच मेंबराक सांगपाचें आनी थंयच्यान तेजेर डिसिजन घेवन ती एक्झिक्यूट करपाचें काम पंचायत सेक्रेटरी आसता. ग्रामसेवकाक हो खंयच्याच कायद्यान अधिकार दिलो ना पंचायत सेक्रेटरीचो ताबो घेवन ते पंचायती सेक्रेटरी म्हणून चलोवपाक खंयच जाय सुद्दां नोटिफाय जाल्ली ना. खंयचेच एकट्याक बरयलेलें ना. कायदो इतलो स्ट्रॉंग आसा पळय न्हू. पंचायत रायटी डिफायन जाल्लें आसा. हे ग्रामसेवकांतल्यान पंचायत सेक्रेटरी म्हणून चलोवपाक खंयच एमेंडमेंट जाल्ली ना. जाल्यार ही सिद्धी हळर्णकर आयज जवळ जवळ 40-50 ग्रामसेवकांक दवरून ही पंचायत चलयता. आतां तितूंक एजीन पयर स्टेटमेंटाक मातसो खंय तरी ताका रॉंग इन्फॉर्मेशन दिलें आसतलें. गोंयाक म्हाका आयटीआयचें इन्फॉर्मेशन दिलें त्या हिसपान डायरेक्टर ऑफ पंचायतींतल्यान 210 पंचायत सेक्रेटरी आसा एट प्रेझेंट. पंचायत पोस्ट ऑलरेडी फूल आसा. आनी आमचे पंचायत मिनिस्टरान फ्लोर ऑफ द हावस सांगलेलें 2023 की आतां आपल्या कडेन पुरेपूर पंचायत सेक्रेटरी आसा. खंय तरी चुकून ग्रामसेवका पोस्ट उरल्यार तो आपल्या नदरी हाडी जाल्यार आपूण काडटलो म्हणून. आतां हें जेन्ना मिनिस्टर सुद्दां सांगता जाल्यार डायरेक्टराक इतलो अधिकार कोणें दिलो ग्रामसेवकाक आजून सुद्दां त्या पंचायतीन धाडून पंचायत चलोवपाक आनी लुटपाक? हें पयलीं तिणी क्लियर करपाक जाय. आतां पंचायत मिनिस्टरान हो स्टेटमेंट करून पंचायत मिनिस्टरान व्हेरीफाय केलें ना की त्या पंचायत मिनिस्टराच्या हांवें नदरेक कंप्लेन दिवनय हाडलो बाबा अशें अशें सांकवाळे पंचायत चल्ले. पूण पंचायत मिनिस्टराक आयज 2 वर्स जालीं. ताका म्हाका दिसता एक तर दोळे तेणें धापले आसता सांकवाळे पंचायत कित्याक तेगेलो लंगोटियार तो मडका किंग आहा पळय पिल्ले म्हणटा तो तेगेलो लंगोटियार. ताका लागून थंय तो इंटरफियर जायनासतलो. आनी ताका जाय ते मडका किंगाक पिल्ले म्हणटा ताका जाय तशें पंचायत चलता. तेजेर फुडें मेघ येता. आतां जेन्ना इतलें जर सांगून सुद्दां जे पंचायतीन चलता पळय न्हू हें कोणाच्या आदारीन चलता? मिनिस्टराचे नदरे हाडून 2 वर्स जालीं तो एक्शन घेयना. दुसरें कितें सांगता म्हागेल्या पेटिशनाक सांगलेलें आसा बाबा आमकां जातले बेगीन पंचायत सेक्रेटरी फूल टायम दिवया म्हणून. आतां तुजे कडेन 200 जर 10 पोस्ट ऑलरेडी फूल आसा जाल्यार तूं 191 पंचायती आसा. तरी आसतना तुजे कडेन 200 जातले 191 जाल्यार 19 पंचायत सेक्रेटरी एक्स्ट्रा आसा. आयज हे 19 सेक्रेटरी एक्स्ट्रा आसून सुद्दां जवळ जवळ 30-40 ग्रामसेवकांक पंचायतीक धाडून चलोवपाचें कितें? खंयची प्रथा आसा? इलिगल गैरमार्गान पंचायत सेक्रेटरी ताबो दिवन चलोवपाक कितें? म्हणजे थंय हायेस्ट बोली कोण दिता तेकाच चार्ज. आतां पयर कितें तरी हेजेर येयलां की हायेस्ट बोली खंय चॅकपोस्टान चलता आरटीओची. तशी हांगा पंचायतींनी हायेस्ट बोलीचेरच विटामीन एम कोण हायेस्ट बोली दिता तो मागीर पंचायत सेक्रेटरी जावं ना जाल्यार पंचायत ग्रामसेवक आसूं तांकां धाडून कारबार चलयता काय कितें? हायेस्ट बोलीचे म्हयन्याच्या कोतार हायेस्ट बोली विटामीन एम दिवपाचें आनी चार्ज घेवपाचो. आनी ताका लागून हो ऑलिव्ह क्लिंटन वालीस आयज 2 वर्स जाले सांकवाळे पंचायतीक गैरमार्गान पंचायत सेक्रेटरी ताबो घेवन बसलो काय कितें? आतां ही म्हागेली केस 20 हियरींग जाली. हांव कितें म्हणटा कोर्टाक तरी भिवन हेका काडपा जाय आशिल्लो. हेका काडिना जेन्ना कलेक्टरान तेजेर मिसमॅनेजमेंट आनी मिसएप्रोप्रिएशन फंडाचो शेल्टर होमाचो कंप्लेंट घातलो आनी डायरेक्टरान स्ट्रिक्टली वॉर्निंग केलें तेका काडचो म्हणून. ताका 1 म्हयन्यान काडलो आनी तेच डायरेक्टरान परतून ताका घुवळोवन परतून सेम सांकवाळे पंचायतीन हाडलो आनी हितूंक आमचो लोकल MLAन तेजेर कंप्लेंट केलो ताका काडचो म्हणून. आतां ताका काडचो म्हणून लोकल MLA सुद्दां सांगता जाल्यार सुद्दां ही डायरेक्टर सिद्धी हळर्णकर आयकना. म्हणजे ती कायदो म्हणटा तो तिका लागना. तिगेलो गॉड फादर कितें सांगता तोच कायदो अशें तिका दिसता म्हाका. तेन्ना हेका परतून हे सांकवाळे पंचायती जेन्ना 210 पंचायत सेक्रेटरी आसतना एका ग्रामसेवकाक 2 वर्स सुद्दां खंयचे अधिकाराचेर ही डायरेक्टर ताका आयज सुद्दां ताका पुचोवन घेता आनी थंय गैरकारबार येयल्यान करून घेता. आयज लुटपाचो कारबार चलयलो आसा. आयज थंय हिटलर रूल चलयलेलो आसा. तेणें आयटीआयचें इन्फॉर्मेशन मागलें सगळें डिनाय करता. पंच मेंबराक आयज तो मारपाक वयता. पंच मेंबराक इन्फॉर्मेशन दिना प्रोसिडींग मागलें दिना आनी ह्या मनशाचेर वारंवार पंच मेंबर कंप्लेंट घालून सुद्दां ती डायरेक्टर कोणाक आयकना ती. अरे जेन्ना सीएमाल्या ऑफिसांतल्यान आयकलां की आमचे लोकल MLAन CMाक सांगून तिका फोन गेलो ताका काड म्हणून. पूण तरी आसून ती काडिना.
हें आतां आयकलेलें खबर खरें कितें तें सीएमाक खबर आसतलें आनी MLA खबर आसता, पूण इतलें सगळें सांगून सुद्दां काडिना आनी हायकोर्टाक मॅटर सुद्दां चलता आसून सुद्दां काडिना. म्हणून ती कितें करपाक सोदता आतां की खंयच्यान तरी घुसपोन हेका कसो तरी सेक्रेटरी करपा जाय म्हणून तेणी प्रपोजल धाडला. हांव म्हणटा की तें प्रपोजल तें एमालगेशन जावनी तरी न्हू, जावचे पयलीं ताका अजून सुद्दां 2 वर्सां खंयच्या कायद्याचेर आनी खंयच्या आधाराचेर ताका अजून सुद्दां पंचायत सेक्रेटरी जेन्ना तेंचो सायन मारता आनी थंय पंचायतीचो अकावंट लुटीत आसा. पंचायतीचो जो पळय तिजोरी आहा तो लुटपा तेणें खंयच लिमीट दवरलेलें ना. ताका अशी उक्ती खाण करून दिल्या पळय न्हू, तो करता ती पुर्तूश आहा. पंचायत राज ताका लागना. पंचायत राज तो तोंडीन तोंडान कितें आपूण सांगता तेंच पंचायत राज. आनी तो दुसरो लुंगी पिल्ले आहा पळय न्हू तो करता ते पंचायत राज. दुसरो दॅरीक पिल्ले आहा पळय न्हू तो करता पंचायत राज. अशें हें करता तें पंचायत राज. म्हणजे पंचायत राज एक्ट थंय कंप्लायन्स करिना, ते आपल्या जाय तेच करतात. आनीक इलिगल कामां चड चल्लेली आसा. जंय तांकां विटामीन एमाची पळय हाजेची बॉडी गावता पळय न्हू थंय तांकां मिटींग कांय लागना, डायरेक्ट दिवन सोडटा. ते कोणा NOC म्हण, कोणा परमिशन म्हण, अशी वेगवेगळे चल्ले आसा. आतां हें म्हाका दिसता मोविन गुदिनोक हें कांय खबर ना. जो पंचायत मिनिस्टर आहा पळय न्हू ताका कांयच खबर ना. त्याची फुडें कंप्लेन घातली ती तेणें हांवें घातली ती तर पयली काय तेणें. आनी ह्या डायरेक्टराक अजून सुद्दां हे पंचायतीचे ताबो अजून सुद्दां तेणें कित्याक लावन बसून दवरल्या. आयज ही जवळ जवळ 30-40 लोकांक जे ग्रामसेवक आहात ते पंचायतीची ताब दिल्लो आसा. आतां जरी तर शॉर्टेज आसा मरे, तुमकां ऑप्शन आहा मरे, शॉर्टेज आसली जाल्यार सुद्दां हेजी पयलीं कितें ग्रामसेवकाक ताब दिना येयले. पंचायत सेक्रेटरी जे बारीक पंचायती आहा पळय न्हू, ज्यो 5 वॉर्डाच्यो नाजाल्यार 7 वॉर्डाच्यो 9 वॉर्डाच्यो आसता तांकां 2-2 पंचायत दिताल्यो. तशी करून मॅनेज करताले आनी पंचायत सेक्रेटरीकूच दुयेन चलयताले. आतां ही न्यू फॉर्मुला खंयच्यान येयली. पंचायती सेक्रेटरी आसतना तांकां वेगवेगळी ब्लॉक ऑफिसरां बसून दवरलेले आसा, डायरेक्टरां बसयलेल्या, एडिशनल डायरेक्टरां बसून दवरलेले आसा. वेगवेगळे करून बसले आनी मिनिस्टरान तर आपल्या ऑफिसान एकटे कोण तरी बायल मनशाक चेडवाक 5 वर्सां बसून दवरली. ताका 2019 अपॉयंटमेंट केल्लो, 5 वर्सां बसून दवरले. आनी कितें तर थंय घुसपल्लें काय खबर ना म्हाका कितें जालें तें. ताका काडलें रागाचेर खंय काडलें पेडणे BDO ऑफिसाक ट्रान्सफर मारलें. आनी हांवें जेन्ना हो इश्यू तुमच्या माध्यमांतल्यान जेन्ना हायलायट केलो जाल्यार ताका त्या टायमार मागीर थंय लोकांनी प्रश्न करतरी ताका थंयच्यान पेडणेच्यान हाडलें. मागीर हॅरेसमेंट पेडणेच्यान हाडलें आनी आतां खंय ताका खंय तरी पंचायती सेक्रेटरीचो ताप दिला. अशें अजून सुद्दां हांकां 2-2 वर्सां 3-3 वर्सां ह्या ब्लॉकांनी कित्याक बसून दवरल्या रे. तेंचें काम आसा पंचायत सेक्रेटरीचें काम पंचायतींनी काम करपाचें. तुगेल्या ब्लॉक ऑफिसाक नाजाल्यार डायरेक्टर ऑफ पंचायती, एडिशनल डायरेक्टर नाजाल्यार डेप्युटी डायरेक्टर काम करपाचें काम ना तेंगेलें. तांकां जर तुमकां कामूच दिवपा जाय मरे, तुमी हांकां दिया मरे, ग्रामसेवकांक काम दिया मरे. तें पंचायत सेक्रेटरी थंय कित्याक बसून दवरले रे 2 वर्सां. मागीर तुमकां कितें हाजेचो बोट यो कोण बोली हायस्ट लायता तांकां दिवपाचें आनी जे कोण बोली दिना जे सिन्सियर काम करपाक सोदता पंचायती तांकां तुमगेले ऑर्डरी आयकना म्हणून तांकां पनिशमेंटाचेर बसून दवरप 2-2 वर्सां. आनी कोर्टाक सांगप की पोस्ट वेकट आहा म्हणून 20 पोस्ट आसा जाल्यार 30 ग्रामसेवक कशें काम करता रे आयज. 20 पोस्ट जर वेकट आसा मरे, 210 जण ऑलरेडी आसा मरे. मिनिस्टरान फ्लोर ऑफ द हावस सांगलेलें आसा आमचे कडेन इनफ ऑफ आहा म्हणून. जाल्यार अजून सुद्दां त्या पंचायतींनी हे ग्रामसेवक कितें करतात. कोणा मेळटा हो हाजेचो बोटो तेंचे कडल्यान म्हयन्याक विटामीन एमाचो बोटो कोणा मेळटा. आनी ताका लागून हे बाकीचे जे पंचायत सेक्रेटरी आहा तेंची इनजस्टीस मरे. अरे सिनियर मोस्ट जे काम करून येयले तांकां सुद्दां बसून दवरले कित्याक तेंचे कडल्यान हाजेचो बोटो मेळना म्हणून. आनी तुमी कोर्टाक काडटा आनी फटयतात. आनी ही डायरेक्टर एफिडेवीट फायल करता थंय की बाबा आमचें हें एमालगेशन चालू आसा. एमालगेशन तुका रिजेक्ट केलें तें कित्याक सांगना तुवें कोर्टाक. एमालगेशन रिजेक्ट केलें मरे. आनी तुमी एकट्या हे ऑलिव्ह क्लिंटन वालिसाक पोस्टींग करून तेजे कडल्यान हाजेचो बोटो आयज 2 वर्सां घेवन खातात आनी तेजे कडल्यान आनी कंटिन्यू घालपाक जाय. आनी हे जुवारी लँडाची जें पळय हें सगळें तो सायन मारून दिता सेक्रेटरी म्हणून. आनी हे बिल्डर लॉबीची इलिगल आयज पळय पयरूच तेणें आतां विदावट एजंडाचेर हाडिनासतना पुरवणकाराक ऑक्युपन्सी दिल्या. तिवे आयकलें न्यू वाड्यातल्यान कोण तेगेलें हें वसाले ऑफिसांतल्यान फायनल जावन येयलें आनी ते थंय नंतर ती ऑक्युपन्सी दिल्या. 670 फ्लॅटांची ऑक्युपन्सी दिल्या इलिगली. तितूंत कितलेशे इनकम्प्लायन्स उरलेले आसा. आनी ते मेन म्हणल्यार की ते एजंडाचेर हाडिनासतना दिल्या. मागीर हाजेचो फोटो कोणें घेतलो, हेजो हाजेचो फोटो कोणें घेतलो. आनी म्हाका दुसरें विचारपाक जाय डायरेक्टराक, ताका ऑर्डर काडटना जर तुका इतलो पावर आशिल्लो तुवें ताका सेक्रेटरी म्हणून कित्याक काडली ना. तुगेलो ऑर्डर एज अ ग्रामसेवक म्हणून काडटा तूं. हांगा कितें बरयता ऑन एडमिनिस्ट्रेटीव ग्रावंड
and in public interest, following village panchayat secretary / gram sevak are hereby transferred and posted as shown below with immediate effect. 2000 मार्च 23 घडलेली 2 वर्स जाले हांव हो क्लिंटन वालीस सांकवाळे पंचायतीत ठाम मांडून आसा आनी पंचायत सेक्रेटरीचो पोस्ट आयज अजून सुद्दां आपल्या हातीन घेवन जाल्या इल्लिगल गैरमार्गान तुगेले ऑर्डरीक सुद्दां तुवें खंयच बरयलें ना हे सिद्धी हलनकरान खंयच बरयलें ना तेणें पंचायत सेक्रेटरीचो ताबो घेवपा म्हणून ताका तुवें ग्रामसेवक म्हणून धाडलेलो आसा तो एज अ ग्रामसेवक म्हणून कित्याक सायन मारिना ताका अधिकार तुवें खंयच्या हेचेर दिलो ताका ग्रामसेवक आनी ती तूं खंयच्या आदाराचेर तेगे मान्य करून घेता जी तो कॉरस्पॉन्डंट करता ती बीडीओ करता तुका करता ती खंयच्या आदाराचेर तूं मान्य करून घेता हे तुवें आन्सर दिवपाची गरज आहा आनी हे कोर्टाक तुका दिवचें पडटलें जेन्ना आमचो एडवोकेट पांगम सांगता जनरल की दोनूय पोस्ट वेगळे आसा दोगांयची एक जावपाक शकना म्हणटा जाल्यार तूं आजून सुद्दां कंटिन्यू कित्याक करता असो कितलोसो तेवल्यान तुका हाजेचो फोटो मेळटा आनी हो हाजेचो फोटो तूं कितले तेंप खातली हेजेर आन्सर दिवचें पडटलें आनी मोहीन गुदिनान हेजेर स्पश्टीकरण दिवचें पडटलें बाबा हेका दवरपा फाटल्यान कोणाचो हात आसा हे पंचायती सांकवाळ आनी कोणूच सेक्रेटरी गावनार तुका अरे ताका कलेक्टरान जेन्ना सस्पेंड करपा लायलो ताका करून तुमी 1 म्हयन्यान पुरता तेजी इन्क्वायरी जायना काय जायना म्हणजे सांकवाळ पंचायतीक कोणूच सेक्रेटरी ऑफिशियली कोणूच सेक्रेटरी ना धाडपा सारको आनी हो ऑलिव्ह किंटन वालीस सामको हायली क्वॉलिफायड मास्टर डिग्री केल्ली तेणें करप्शनाची आनी इलिगलिटीची आनी तो तुमकां जाय हांगा सांकवाळे आनी तेजे कडल्यान गैरकारबार करपा जायो आनी तेजेर कितले तुमगेले डिपार्टमेंटा डायरेक्टर पंचायतीचे कितलेशे कंप्लेंट आसा तेजे शोकत नोटीस काडलेले आहा तेणें इलिगली फ्रॉड केल्ले आसा जे सांगोळडा सारकेल्या पंचायतीन तो इनवॉल्व आसा मरे थंयचो डेप्युटी सरपंच सस्पेंड जाता ताका थंय डिस्क्वॉलिफाय करता आनी हेजेर एक्शन ना हांगा सांताक्रूज आसतना तेजेर थंय कंप्लेंट आसा अशी वेगवेगळे कंप्लेंट आहा मरे तेजेर शोकच काडलेले डायरेक्टरान एक्शन काय ना म्हणजे हेगेले इतले हायली इन्फ्लुअन्स मनीस हो इतलो हायली इन्फ्लुअन्स हे पळय मोहीन गुदिनाचें हें सगळें नोटिसां काडलेलें केन्ना हाडलेलें 2023 काडलेलें तेन्ना जेन्ना असेंब्लीक तेणें कमिटमेंट केल्लेलें 31/7/2023 तेणी नोटिसां हाडलेलें बाबा हेका इमिजिएटली तुवें जेन्ना सांगलें त्या दिसपान काडचो म्हणून आनी आजून तुका हेजेर म्हागेलें लक्ष घालपाक पावना रे जाय तुका हेजे कडेन हाजेचो फोटो मेळटा रे विटामीन एमाचो म्हयन्याक आनी ताका लागून तुमी ताका सांकवाळच्यान हालोवपाक सोदिना आं हेजें स्पश्टीकरण दिवपा जाय तेन्ना हांव एडवोकेट पांगम सराकय सांगता तुवें कोर्टाक हेजेर सारकी क्लियर डायरेक्टरा कडल्यान बरोवन घेवपाचें आनी क्लियर येवपाचें बाबा हेका पयलीं सद्या 2 वर्स तेणी चलयलें पळय न्हू तें इलिगल चलयलां आनी हेजेर एक्शन जावपा म्हणून ती कोर्टाकय सांगपा जाय आनी ना जाल्यार तुवें गोवोरमेंटाक कळोवपा जाय हेका इमिजिएट काडचो कोर्टाक मॅटर जालो आयज कोर्टाक टायम वेस्ट करता मरे एकटे मनशा लागून आयज तुमी बाकीचे जे पंचायत सेक्रेटरी बसून आहा तेंचेर अन्याय करता मरे जे हायली क्वॉलिफाय आसा ते कामाचे सेक्रेटरी म्हणून घेतलेले आनी एका ग्रामसेवक म्हणून घेतलेले ताका धरून आयज पंचायतीक लुटालूट करपाचो कारभार चलता तेन्ना हें खंय तरी स्टॉप जावपा जाय आनी आमचो दोतोर माननीय मुख्यमंत्री प्रमोद सावंताचे नदरे हाडटा ह्या माध्यमांतल्यान बाबा हें कितें चलता तें एडमिनिस्ट्रेशन सारकें चलना तुगेलें हितून लक्ष घालपाची नित्यान गरज आसा आनी तुवें आयज सांगलें त्या हिसपान खातें कितें तरी सिरीयस शकना तें म्हाका दिसता तुवें बेगिना बेगीन पंचायत खातें जे पळय मोहीन गुदिना कडल्यान काडून घेवचें कित्याक लोकांक जर न्याय दितलो जाल्यार हेणें पुरेपूर हेका 5 वर्सां मेळयलीं पूण लोकांक न्याय दिवपाक पावना वो खाली हो इलिगल गैरकामां जी चलता पळय न्हू ती पचोवन घेवपाचें काम केलें लोकांक न्याय दितलो जाल्यार थंय दुसरो मिनिस्टर हाडपा आनी तेणें लोकांक न्याय दिवपाचे जाग्यार थंय बरे ऑफिसर घालपाचे आनी डायरेक्टर सिद्धी हळर्णकारा पयलीं सद्या टर्मिनेट करपाचें सस्पेंड न्हू तिगेले ऑडिट करपा जाय तिणी त्या खुर्चेर बसून जे पळय इलिगल कृत्य केल्या पळय न्हू हें सगळें ऑडिट जावपाचें गरज आसा आनी तिका एकाउंटेबिलिटी धरून तिजेर एक्शन घेवपा जाय जाल्यार सरकार बरें चलतलो आनी जाल्यार तें एडमिशन बरें चलतलें आनी आमकां बगर असले कामां लागून हायकोर्टाक वचपा लावनाका हें तेणी जस्टीस दिवपाच्या जाग्यार जी बसल्या तीच इनजस्टीस करता आनी ताका लागून आमकां हायकोर्टाक वचचें पडटा तेन्ना हेजे फुडें असली घडपाक दिवनाका दोतोर प्रमोद सावंत हेजेर तुवें लक्ष घालपाचें आनी एक ऑलिव्ह किंटन वालिसाक पयलीं सद्या इमिजिएटली हांगसरल्यान काडून ताका भितर बसोवपाची पाळी येवपा जाय कित्याक तेजेर जर तुमी खरेंच जर विजिलन्स इन्क्वायरी केली न्हू वा जेलींग आसतलो आनी हेजे फुडें जर वयतलो तूं सुद्दां करिना जाल्यार फुडें कोण तरी येतलो गव्हर्मेंट आनी ताका जेलींग घालतलो तेन्ना आतां तेजेर तूं हें लक्ष घाल आनी हें पळय अंधाधून कारबार सांकवाळे पंचायतीत चलयल्या पळय न्हू